बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी जेजूच्या कोश्टांचो आयतार पालतांव. जेजूचे कोश्ट आमकां सगल्यांक सोडवणेची एक व्हड कारण जालें. आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड कोश्ट त्रास आसाच. जी कोण जेजूच्या कोश्टाचेर आपले दोळे लावन जियेतात ती आपल्या जिविताचे कसलेय कोश्ट जावन ती जैतिवंत जावंक पावतात म्हूण आमकां आयचो सेवादोन उगडास कोत्ता. आमचे कोश्ट जेजूच्या कोश्टांक मेलून बरव्याशान जिविताचो प्रवास करुया. ह्या जेजूच्या कोश्टांक आमचे कोश्ट आमी मेलून आमच्या जिवितांतले कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आमकां जेजूचे कोश्ट एक व्हड स्फूर्ती आनी कुरपा जाता. तर ह्या मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना आमच्या कोश्टांत आमी जेजूचेर विस्वास दवरून ताचेच कुरपेन भावार्थांत आनी बरव्याशान तांकां फुडो करूंक बापाची कृपा आनी बल आमकां मागून घेया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, प्राचीत काळ सुरू जाला तेन्ना तावन दोंडवण आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आख्खे पवित्र सभे बरोबर सोम्या जेजूच्या पास्कांच्या गुटांचो समारंभ करूंक आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. हो गूट म्हळ्यार ताचें कोश्ट, मरण आनी पुनर्जिवंतपण. तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या खाशा जेरुजाल्याच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी कुर्साच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवंतपणांत आनी मोहिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भोक्तीन थारोवन दितल्या ह्या प्रोवेसाचो उगडास करून सोम्या फाटल्यान आमी वचूया. आतां आमी ताळयांचेर आशिर्वाद घालतले. प्रार्थुया. सर्व पदवीदारां आनी सासणाच्या देवा, तुजो आशिर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कोर आनी संतोसान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशी सर्गीच्या जेरुसल्याक पावूंक आमकां फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. माथेवा पोरमोणे शुभ वर्तमान. आनी जेरुसलेम लागीं पावतोच जैतुनाच्या दोंगरार सोशी आसत्या बेतफाजे म्हणटात थंय येवन दोगां शिसांक जेजून अशें सांगून धाडलें, तुमच्या सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात. थंय रोखडें तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक गाडूं आनी ताच्या सांगाताक ताचें शिंगरू. तांकां सोडात
आनी म्हजे सरशें हाडात. कोणूय तुमकां कितेंय म्हणत तर सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलो. हें सगळें घडलें प्रवाद्यान अशें सांगून दवरलेलें तें पाळचे खातीर. सियोनाचे दुवेक सांगात, हो पळय तुजो राय तुजेशी येता, तो बोलो एका गाडवाचेर आनी श्रृंगाचेर जुवांक बांदलेल्या आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. शिंसांनी वचून जेजून तांकां फर्मायल्लें तशें केलें आनी गाडवाक आनी श्रृंगाक हाडून तांचेर आपलीं आंगलीं घालीं आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोक आपलीं वस्त्रां वाटेर पातळायतालीं. दुसरीं कांय जाणां झाडांच्यो ताळयो बेंडून वाटेर शिंपडायतालीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो लोक बोब मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जोय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय, ऊंच सोर्गी जोय जोय. आनी जेरुजाल्यान तो प्रवेश जातूच वो कोण गाय म्हूण आख्खें शार चळबळ्ळें. लोक जबाब दिवन म्हणटालो, हो तो जेजू गलिलायांतल्या नाजारेथचो प्रवादी. सोम्याचें शुभ वर्तमान. बाबा भयणीनो, हें देवाचें उतर आमकां स्पश्ट आहा. कोण परी जेजू जेरुसलेम भितर सरलो तें आमी आतांच आयकलां. आतां तोच जेजू आयज ह्या देव मंदिरांत भितर सरता, कातेद्रालान. इस्रायल पोरजे सुवातेर आयज आमी आसां. आमी जेजू सांगातात, जेजूक जय जयकार करून आमच्या हातांनी ह्यो ताळयो घेवन आमी वेतल्या. हो प्रवेश करता तेन्ना एक संवय कशी म्हण न्हय, पूण भावार्थान जेजू सांगातात आमी ह्या पवित्र सातोड्यान भितर सरूंक वावरुया. कोणाच्या हातान ताळयो नात जाल्यार तांच्यांनी ताळयो घेवं येता. आतां मुखार धूप घेवन धुपेल वेतलो पयलो, वाती आनी खुरीस वेतले, उपरांत यादनीक घेतले. बाबा भयणीनो, जेजूक वाकाणटाली ती पोरजेची देख घेवन आमी आतां शांतीन फुडें वचूया. लोकांनी
सोयम घेवचें आनी खुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकायेची देख घेवून ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळूंक कोनवाळायेन आमकां फावो कोर. तो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिसाची जीब दिल्या. थकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे घाड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजेर थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानांची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोचयेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हणुया. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पोलेतात तितलीं म्हज्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात. म्हजीं खेबडां कोत्तात. म्हाका केंडून तोकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तो ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी. निश्ठूर मनशांचे पेणे म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विटतात. सोगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वांटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फास उडयतात. तूं तोरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडू नाका. तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावां भयणी मदें तुजें नांव परगोट करतलो. तांची जोमात बोत्ता तेन्ना सोबे माजार तुका वाकाणटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तेल्यानू ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या सोमेस भुरग्यानू ताका मान दियात. इस्रायेलाच्या भुरग्यानू ताचें वंदन करात. जबाब.
म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्या वून तो कालतो जालो, मोरो पर्यान आनी खुर्सार मोरो पर्यान कालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलेल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रचनेन परगोडचें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. मोरो पर्यान, खुर्सार मोरो पर्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. पोरमोणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मोरनाचो इतिहास. बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो मुखेली यादनिकाशी गेलो. ताणें म्हणलें, हांव ताका तुमच्या हातान घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? तांणी ताका रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो दीस थावन जेजूक दवरून दिवंक बरो सोयीक तो पळयो नासलो. फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा शीस जेजू लागीं विचारूंक आयले, तुज्या पास्काचें जेवण खंय तयार केलें तुका जाय? आनी जेजून सांगलें, अमक्या मनशाक शारांत मेळूंक वचात आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला. म्हज्या शिसां बरोबर तुज्या घरांत हांव पास्क करतां. जेजून तांकां हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाळ्ळो आनी पास्क तयार केलें. सांज जातोच आपल्या 12 शिसा सांगाती तो जेवणाक बसलो आनी ते जेवता खाता आसतना ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते जोबोर खोंती बरीत जाले आनी एक एकलो म्हणूंक लागलो, सायबा हांव गायतो. ताणें असो परतीपाळ केलो, म्हजे बरोबर ताटांत हात घाला, तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो पूत आपणा विशीं बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे वेता खरो, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेतलो ताचें खोटा. जोल्मुकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक ओदीक बरें जातें. ताचो घात घेवंक वेतालो त्या जुदासानूय अशें विचारलें. गुरुजी, हांव गायतो. जेजून ताका जाप दिली, तुवेंच सांगलें. आनी ते जेवता आसतना जेजून उंडो घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. मागीर ताणें पात्र घेतलें आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त हांतलें पियेयात, हें म्हजें रगत, कोराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. आनी तुमकां सांगता, तुमच्या सांगाता तुमच्या सांगाता म्हज्या बापाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पिये पर्यान ह्या फुडें दाकेच्या फळांचें हांव आनीक पियोवचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत
ते जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक भायर सरले. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, आयचे राती तुमचो सगळ्यांचो बाबाट म्हाका लागून दोंडोळटलो. तर अशें बरयलोलें आसा, हांव गुवळ्याक मारतलो आनी इंडांतल्या मेंढऱ्याची दुसपोट जातली. पूण हांव पुनर्जिवंत जातूच तुमचे आदीं गालिलियांत वेतलो. ह्या उतराक पेद्रून म्हणलें, एरा सगल्यांचो बाबाट तुका लागून दोंडोल्यार लेगून म्हजो दोंडलोचो ना. जेजून ताका जाप दिली, हांव खरेंच तुका सांगतां, आयचे राती कोंब्यान साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय. पेद्रून ताका म्हणलें, तुजे बरोबर म्हाका मरचें पडल्यार जाल्यारूय हांव तुका कदींच नाकारचो ना. येरा शिसांनी तशेंच म्हणलें. तेन्ना जेस्तिमनी म्हणलोल्या मोळ्यान जेजू आपल्या शिसां बरोबर गेलो. ताणें तांकां म्हणलें, हो थंय वचून हांवें मागणें करीसर तुमी हांगा बसात. आनी पेद्रूक आनी झेबेदेवाच्या दोगां पुतांक आपणा बरोबर व्हरून तो दुखाबरीत जावंक लागलो आनी व्हड कांपेरो ताचेर आयलो. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कोंतीन भरून म्हजो जीव मरणाचे तोरणीर पावला. तुमी हांगा रावात आनी म्हजे सांगाती जागरण करात. आनी मातसो फुडें वचून तो सोरपोट पडलो आनी अशें मागणें करूंक लागलो, म्हज्या बापा, जाता जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस वचूं दी. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. शिसां सोरशीं परत येत जाल्यार ते ताका न्हिदलोले मेळ्ळे आनी ताणें पेद्रूक म्हणलें, 1 तासभर म्हजे बरोबर जाग्यार रावूंक तुमच्यान नजो जालें मूं? तुमी ताळ्ळेन पडना जावंक जाग्यार रावात आनी मागणें करात. ओतमो राजी आसा खरो, पूण कूड ओसोक्त. तांचे सोरशिल्लो वचून जेजून नव्यान दुसरे फावटी अशें मागणें केलें, म्हज्या बापा, हांवें पियेल्या बगर हें पात्र पेल्यान वचतशें ना जाल्यार तुजी खुशी जावं. आनी परतून येत जाल्यार ते ताका न्हिदलोले मेळ्ळे. तांचे दोळे जेमेन भरमेलोले. तांकां थंयच सांडून नव्यान तो कोडसोरून गेलो आनी 3 उतरां म्हणून तिसरे फावट ताणें मागणें केलें. उपरांत आपल्या शिसां सोरशीं परतो येवन ताणें म्हणलें, न्हिदात आतां आनी विसव घेयात. पळयात वेळ पावलो. आतां मनशाच्या पुताक पातक्यांच्या हातांत धरून दितले. उठात, आमी या. म्हजो घात घेतलो तो हो पळय लागीं पावलो. अशें उलयता थंयच आसतना जुदास, बारांतलो एकलो थंय पावलो आनी ताच्या बराबर तोरवारी आनी तोणके घेवन पोरोम यादनिकांनी आनी पोरजेच्या जाणट्यांनी धाडलोलो लोकांचो एक व्हडलो जोमो. घातक्यांक तांकां अशें म्हणून खुणां दिली, हांव उमो घेतलो पळय तोच तो, ताका धरात. देखून रोखडोच जेजूशी येवन ताणें म्हणलें, नोमान तुका गुरुजी. आनी ताचो उमो घेतलो. जेजून ताका म्हणलें, इश्टा, करूंक आयलाय तें काम तूं कर. तेन्ना ते फुडें सरले आनी जेजूच्या आंगार हात घालून तांणी ताका घोट धरलो. हें पळोवन जेजू सांगाती आसलोल्या एकल्यान रोखडेच आपले तोरवारीक हात घालून ती पोत्यांतली काडली आनी पोरोम यादनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो कानूच कातरून उडयलो. तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, तुजी तोरवार पोतयांत परतून घाल. कित्याक तोरवार काडटात ते तोरवारीन मरतले.
वो म्हज्या बापा कडेन हांवें मागल्यार तो 12 वन ओगळी देवदूतांची लस्करां आतांच म्हज्या आदाराक धाडचो ना अशें तुका दिसता? पूण अशेंच जावंक जाय म्हूण पवित्र पुस्तकां सांगतात तें कशें जातलें तर? त्या वेळार जेजून उरपोंजीक म्हणलें, तुमी तोरवारी आनी तोणके घेवन म्हाका धरूंक येवंक हांव कोण पूर्ण कितें? दिसपट्टो तुमचे मदीं बसून हांव देव मंदिरांत शिकोवन दितालों तेन्ना तुमी म्हाका धरलो ना. पूण प्रवाद्याची बरोवपा पाळूंक जाय आसली देखून हें सगलें घडलें. त्या वेळार सगले शीस ताका सांडून पडून गेले. जेजूक दवरलोलो त्या मनशांनी ताका परोम याज्ञिका कायफासागेर व्हेलो. थंय शास्त्री आनी जाणटे एकठांय जाल्ले. पेद्रू पयस थावन ताचे फाटल्यान चलून परोम याज्ञिकाच्या राजआंगणान पर्यान गेलो आनी भितर सरून हाची संपादनी कशी जाय ती पळोवन कामदारां बरोबर बसलो. परोम याज्ञिका आनी महाधर्म सभा जेजूक मरणाचें फर्मण दिवचे खातीर ताचेर आड कसली एक गोबाय मेळत गाय म्हूण पळयताले. पूण सोबार फटकिरे साक्षीदार फुडें सरूनय तांकां ती मेळना जाली. शेकी 2 लोटीक साक्षीदार फुडें सरले. तांणी म्हणलें, देव मंदिर मोडूंक आनी ते 3 दिसांनी नव्यान बांदूंक आपणाक तांक आसा अशें हाणें सांगलां. तेन्ना उबो रावन परोम याज्ञिकान तांचे कडेन विचारलें, हाका तूं कांयच जाप दिनाय? हे तुजेर आड ही गोवाय दिता तें कितें? पूण जेजून जाप काडली ना. आनी परोम याज्ञिकान ताका म्हणलें, जिव्या देवाच्यान हांव तुका फर्मायतां, तूं क्रिस्त देवाचो पूत जाल्यार सोपूत घेवन आमकां सांग. जेजून ताका परतीपाळ केलो. तुवेंच तें सांगलें. त्या भायर हांव तुमकां सांगतां, मनशाच्या पुताक देव पदवेच्या उजव्या हाताक बसलोलो आनी सर्गीच्या कुपां वेल्यान आयलोलो तुमी देखतल्यात. तेन्ना आपली आंगवस्त्रां पिजून परोम याज्ञिकान म्हणलें, हांणी देव निंदा केली. साक्षीदाराची आनीक कसली गरज आमकां? चोत्राय दोरात. तुमी आतांच देव निंदा आयकल्या तर तुमकां कितें दिसता? तांणी जबाब दिलो, ताका मरण फावो. तेन्ना कोणे कोणे ताच्या तोंडार थिपी उडयली आनी ताचेर थापटां मारली. हेरांनी ताचेर मुठी मारून म्हणलें, अरे क्रिस्ता पारोक, तुका कोणे मारला तो आमकां सांग पळोवया. इतलें म्हणसर पेद्रू भायर राज आंगणान बसून आसलो आनी एके चाकोणीन ताचेर सोरशी येवन म्हणलें, तुमी गालिल्याच्या जेजू बरोबर आसतले? पूण सगल्या हुजीर ताणें नाकारून म्हणलें, तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकलो. तो दारवोट्या भायर बेताना दुसरे एके चाकोनीन ताका पळयलो आनी थंय आसुल्ल्यांक म्हणलें, होय नाजारेच्या जेजू बराबर आसलो. आनी ताणें नव्यान सोपूत घेवन नाकारलें आनी म्हणलें, हांव ह्या मनशाक वळखोच ना. आनी थोड्या वखतान थंय आसलोलीं लागीं सरून पेद्रूक म्हणलें, दुबावा विणे तुमी ताचे भितरलो एकलो आनी तुजो सोरबेदूय तुका दाखोवन दिता. तेन्ना तो आपणाचेर शिराप घालून आनी सोपूत घेवंक म्हणूंक लागलो. हांव ह्या मनशाक वळखोच ना. त्याच वेळार कोंब्यान साद घालो आनी जेजून सांगलोल्या उतराचो पेद्रूक उगडास आयलो. कोंब्यान साद घालचे आदीं तूं म्हाका 3 फावटी नाकारतलोय. आनी भायर वचून पेद्रू दुखांनी रडलो. दीस उजवाडना फुडें सगल्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी पोरजेच्या जाणट्यांनी जेजूचो जीव काडूंक लावचो म्हूण थाराव घेतलो. तांणी ताका बांदलो आनी व्हरून पिलात राजपालाच्या हातांत घालो. जेजूक फर्मण मारलोलें पळोवन
ताचो घात घेतिल्लो तो जुदास अंतस्करणाचो किडो आपणाक खावंक लागलो देखून रुपयाचे 30 नाणे परतून घेवन मुखेल यादनिकां आनी जाणट्यांशी आयलो. ताणें सांगलें, निरोपराधी रोगताचो घात घेवन हांवें चूक केली. तांणी म्हणलें, ते आमकां कित्याक पडला, तुजें तूंच पळय. तेन्ना ते रुपयाचे नाणे देव मंदिरांत आपटून उडयले आनी वचून गोल्ड घेतलो. मुखेल यादनिकांनी ते नाणे विचून म्हणलें, ते दुडवाचे साथीन घालून नजो, ते रोगताचे मोल. आनी थाराव घेवन परदेशांक पुरूंक त्या दुडवांनी तांणी कुंभाराचें एक बाट विकतें घेतलें. ह्या कारोणाक लागून ते सुवातेक आज पर्यान हाकेल तामा मुणगे रोगताचें बाट म्हूण नांव आसा. तेन्ना जेरेमियास प्रवाद्यान सांगलोलें तें खरें जालें आनी तांणी रुपयाचे 30 नाणे घेतले ते इस्रायेलाच्या पुतांनी ओमोळीक मनशाचो अदमास करून थारायल्लें मोल. आनी सर्वेस्परान म्हाका हुकूम घाल्लो त्या प्रमाणे कुंभाराच्या बाटाक ते मोडले. मागीर जेजूक हाडून राजपालाच्या मुखार उबो केलो आनी राजपालान ताचे लागीं अशें विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा होय? जेजून ताका म्हणलें, तूंच सांगताय. आनी मुखेल यादनीक आनी जाणटे ताचेर आड गाराणें करीत आसतना ताणें जापूच काडली ना. तेन्ना पिलातान ताका म्हणलें, कितल्यो म्हूण गोवायो तुजेर आड ते दितात, त्यो तूं आयकोनाय? पूण तेन्ना एक उतराक लेगून आपणाक जाप दिली ना म्हूण राजपालाक एकदम मोठें अजाप दिसलें. परबे सोमोय ताच्याय खंयच्याय एक कैद्याक लोकांक जाय ताका राजपालान सुटका दिवची संवय आसली. तेन्ना बाराबास म्हणलोलो एक कैदी आसलो. देखून थंय एकठांय जालोल्या लागीं पिलातान विचारलें, कोणाक हांवें सोडलोलो तुमकां जाय, बाराबासाक ओ क्रिस्त म्हणटा त्या जेजूक? नाटकायेन तांणी जेजूक आपणाच्या हातांत घाला म्हूण पिलात बरें जाणो आसलो. राजपाल न्याय सोदरेर बसलोलो आसतना ताचे पत्नीन अशें ताका सांगून धाडलें, त्या भागिवंताचे भानगडीन तूं पडूं नाका. ताचें म्हाका सोपोन पडून आज हांवें जायतें भोगलां. त्या म्हणसोर मुखेल यादनिकांनी आनी जाणट्यांनी बाराबासाक सुटका आनी जेजूक मरण मागूंक लोकांच्या मनांत घालें. देखून ह्या दोगां भितरल्या कोणाक सुटका दितली तुमकां जाय असो राजपालान नव्यान उलोवन तांकां विचार केलो. तेन्ना तांणी जबाब दिलो, बाराबासाक. पिलातान तांकां म्हणलें, तर क्रिस्त म्हणटा त्या जेजूक हांवें कितें करचें? सगल्यांनी जबाब दिलो, ताका खुर्सार मार. पूण पिलातान म्हणलें, तर कित्याक? ताणें कितें वायट केलां? पूण ती ओदीक व्हडल्यान बोब मारूंक लागली. ताका खुर्सार मार. तेन्ना आपलें कांयच चलोना पूण ओदीक उचांबोळाय जाता म्हूण पळोवन पिलातान उदक हाडूंक लावन लोकां हुजीर हात धुले आनी म्हणलें, ह्या मनशाच्या रोगताक हांव गुन्यांवकार न्हय, ही तुमची जबाबदारी. आनी आख्खे पर्शेन परतीपाळ केलो. ताचे रगत आमचेर आनी आमच्या भुरग्या बालाचेर पडूं. तेन्ना ताणें बाराबासाक सोडलो आनी जेजूक जेरबोण मारून खुर्सार किळावंक तांचे आदीन केलो. तेन्ना राजपाल्याच्या शिपायांनी जेजूक भितर न्यायशाळेंत व्हेलो आनी ताचे सोबभोवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताचे आंगावलें काडून ताचेर एक तांबडें आंगवस्त्र घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातांत एक बेटकाती दिली. ताचे मुखार दिबी मोडून ताका केडूंक ते म्हणटाले, नोमान तुका ए जुदेवाच्या राजा.
ताचेर थिपी उडोवन ताच्या हातांतली बेटकाट्टी काडून घेवन ताचे तकलेर मारताले. ताची खेबाडां केल्या उपरांत ताचें तांबडें आंगवस्त्र काडून ताका नव्यान ताची खाशा आंगावली घाली आनी ताका खुर्सार किडावंक घेवन गेले. भायर वेताना सिमाव नांवाचो सेरियन गांवाचो कोण एक मनीस ताका मेळ्ळो आनी तांणी ताका जेजूचो खुरीस पोरूंक बेतीक दवरलो. गोलगोता म्हणजे कोर्ट्यांचो जागो म्हणटात ते सुवातेर पावतोच तांणी सोऱ्यांत पींत मिसळून ताका पिवंक दिलें. पूण तें चाखल्या उपरांत तो पियेना जालो. ताका खुर्सार किळायल्ल्या उपरांत तांणी सोरती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटलीं आनी थंय बसून ते ताका फारो करून रावले. ताच्या माथ्या वयर ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन घालो, हो जुदेवांचो राजा. तेन्ना ताचे बरोबर दोगां चोरांकूय खुर्सार मारले, एकाक उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. तेन्ना येतो वेतो लोक आपली तोकली हालयत जेजूची फकाणां करून म्हणटाले, वा रे वा, तूं देव मंदिर मोडून उडयता आनी 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तूं देवाचो पूत जाल्यार तुकाच निवार आनी कुर्सा वेलो देव. तेच परी शास्त्रांनी आनी जाणट्यां बरोबर मुखेल यादनीकूय ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्याक सोडलोली, हाचे लागीं आपणाकूच सोडूंक जायना. तो इस्रायलाचो राजा खंय? तर ताका कुर्सा वेलो देंवन दी आनी तेन्ना आमी ताका सोत मानतल्या. हाणें देवाचेर विस्वास ठेवलो. आतां देवाक तो जाय जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. तर हांव देवाचो पूत अशें हाणें सांगलोलें आसा. तेच भाशेन ताच्या बराबर खुर्सार मारलोले दोग चोरूय ताच्यो केश्टायो करताले. दोनपार थावन 3 वाजो पर्यान सगल्या देसाचेर काळोख पडलो आनी सुमार 3 वाजता जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, एली एली लामा सबाक्तानी, म्हणजे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून थंय आसलोल्यांनी थोड्यांनी म्हणलें, हो एलिजाक आपयता. आनी तांचे मदल्या एकल्यान धांव मारून एक आलोंबे घेतलें आनी तें शिरकेंत बुडोवन आनी एके बोडयेक लावन जेजूक पिवंक दिलें. हेरांनी म्हणलें, राव, एलिजा ताका सोडूंक येता जाल्यार पळोवया. पूण दुसरी जेजून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो. हांगा दिमी मोडची आनी थोडो वेळ ओगी रावचें. सोगलीं उबी रावया. तेन्ना देव मंदिराचो पड्डो वयर थावन सकयल तोशी पिजलो. भूंय कांपली, खोडपां फुटलीं, फोंड उक्ते जाले आनी जायत्या मेलोल्या प्रमाणीक मनशांच्यो कुडी जिवंत जाल्यो. आनी तांच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत तीं फोंडांतलीं भायर सरून पवित्र शारांत गेलीं आनी सोबार जाणांक दिश्टी पडलीं. भूंयकांप आनी हेर घडटालें तें पळोवन शोधपोती आनी ताचे बराबर जेजूक राखूंक आसुल्ले ते जोबोर भिवन म्हणूंक पावले, हो कोरेपणीन देवाचो पूत जावन आसलो. जेजूची सेवा चाकरी करून गालिलिया थावन तांचे सांगाती आयिल्ल्यो सोबार बायलो थंय पेल्यान उब्यो आसल्यो. तांचे भितर मारिया मागदालेन, जाकोबाची आनी जुजेची आवय मारिया आनी झेबेदेवांच्या पुतांची आवय. सांज जाल्या उपरांत जुजे नांवाचो आरी मातयेचो
थंयचो एक गिरेस्त मनीस आयलो. तोय जेजूचो शीस जाल्लो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली. तेन्ना पिलातान ती कूड दिवंक लायली. कूड व्हरून जुजेन ती एके नितोळ ओळींत रेवडायली आनी फातरांत कातयल्ले आपले नवे सोमादींत ती निकेपिली. मागीर ताणें एक व्हडली फातर गुवळावन सोमादीच्या दाराक लायली आनी आपूण गेलो. फोंडा मुखार मारिया मागदालेन आनी दुसरी मारिया बसून रावल्यो. दुसऱ्या दिसा मुणगे तयारेचो दीस जातोच मुखेल याज्ञीक आनी फारिसेव एकठांय जावन पिलाता सरशीं गेले. तांणी म्हणलें, सायबा, त्या फटिंगान जिवो आसतना अशें सांगलां आमकां उगडास आसा. 3 दीस जातोच हांव नव्यान जिवंत जातलो. म्हणटोच तिसरो दीस पर्यान पोण बरो करूंक रागूंक लाय. नाजाल्यार ताचे शीश घडयेक येवन ताका चोरेन व्हरतीत आनी लोकांक सांगतीत तो मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. ही नमणी फटिंगी आदले परस अदीक पास जातली. पिलातान तांकां सांगलें, हे पळय चौकीदार आसात. तर वचात आनी तांकां तांगता ते भाशेन राखण करात. थंयसरले ते भायर सरले आनी फातरीक शिक्को मारून आनी चौकीदारांचो फारो दवरून फोंड गोट करून गेले. बसूया. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज जावन आमी पवित्र सातोड्यांत भितर सरता. जे प्राचीन काळाच्या दिसांनी कालच्या दिसा मेरेन आमी मागणे, दोणवण आनी बऱ्यो कोरण्यो करून वेळ सारलो आनी आतां आमी जेजू बरोबर जेरुसलेमांत भितर सरता आनी लागशिल्ल्यान जेजूचो कोश्टा मरणाचो हो आनी पुनर्जिवंतपणाचो समारंभ आमी करता तेन्ना आमी तातूंत वांटो घेता, आमी भागीदार जाता. आनी जेन्ना आमी जेजूक पळयता, ताचे कोश्ट नियाळटा, तेन्ना आमचें नवसोरणी, आमचें ट्रान्सफॉर्मेशन जावंक जाय. जेजू कितलो बोलो जालो, कितलो खालती जालो, ल्हानवीक जालो, जेजू कितलो दयाळ जालो, आपल्या कोश्ट दितल्यांक सवें कितलो माये मोगाचो तो जालो, तें आमी नियाळटा तेन्ना, तें आमी पळयता तेन्ना आमी काळजांत तावन जेजू भाशेन जावं, आमचें ट्रान्सफॉर्मेशन जावं, आमी आमचेंच समर्पण जेजूक करतले. तेन्नाच भयणी बाबांनो, जेजू बरोबर आमी पास्कांच्या दिसा जैतिवंत जावन उठतले. तर आमच्या खासगी जिवितांतले, आमच्या कुटुंबीक जिवितांतले, आमच्या आपोवण्या प्रमाणे आमकां जिवंक आसलेले कोश्ट, सगळे तरेचे कोश्ट आनी कुरीस आमी घेवन ह्या पवित्र सातोड्यांत जेजू बरोबर वचुया. आतांच आमी जेजूच्या कोश्टा मरणाचो हो इतिहास, ताचो एक भाग परगट जाला आमकां. हें जेजून कितें सोंसलें तें आदल्या कोरांत ताच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवाद्या वरवीं आदी फुडेंच बाकीत करून सांगलोलें आमकां परगट जालें.
आनी कोण भाशेन जेजून आमचो सोडवणदार आमकां आपल्या कुर्सा आनी मरणा वरवीं आमकां सोडवून हाडल्या हें आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत स्पश्ट केलें. तर ही देवाची मांडावळ जेजू सवें शार्ती पावली आनी आमची सोडवण जाली. तीच देवाची मांडावळ आमच्या जण एकल्या सवें शार्ती पावूंक आनी आमी जेजूच्या भाशेन बापाची खुशी करून पवित्र जावं ह्या मिसांत आमकां देवाची कृपा आनी आदार मागुया. आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करूंक तयार जावया. जेन्ना आंकवार मोरयेतावन तो जल्मलो म्हणटात तेन्ना ती उतरां पवित्र आत्म्या वरवीं तावन आंकवार मोरयेतावन जल्मलो तेन्ना मरेन आमी आमची मान बागयतल्या. सोतमानता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोजगाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस्त मोस ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठांय पातकांचें भोगसणें कुडीचें पुनर्जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आतां आमच्यो गरजो खालतिकायेन पूण विस्वासान देवाक मुखार उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी भोव करून आमच्या बाप साहेबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या हातान घातलेले पोरजेक कोश्टाच्या वेळार आपल्या गवलीक मुनियारपणा वरवीं जेजूचो खासगी अनुभव दिवंक आपले जिविताचे चालीन वावुरल्यार पुरो म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचो देश कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी स्वताचो आनी नितीचो समाज बांदून हाडूंक वावरूंक आनी अनितीच्यो वण्टी मोडून पोरजेचेर कोश्टाचो अनितीचो भार आसा तो नपयत करूंक निस्वार्थीपणी ते वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या क्रिस्ती समुदायेन आनी भोव करून आमचे फिरगोजेन कोश्टा उपरोद्यांक सांपडलेल्या आमच्या भावा भयणीक आमी आदाराची जावन आमकां सगल्यांक काकलुतीचे दोळे आनी चुरचुरतले काळीज फावो जावंक बापा लागीं कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या गोराब्यांनी कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणी आवय बापाय वडिलांक आनी एके खेरीत भाशेन आमचे वळखीच्या भावा भयणी जेजूची पेखवणी फावो जावंक आनी आमी दुसऱ्याच्या जिवितान केन्नाच तांचे कोश्टाचें कारण जायचें जावंक बापा लागीं कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा.
वेळा ही उद्गारलोली आनी ओगेपणान तुजे मुखार हाडलोली सगळी आमची मागणी तुजी कुशी जाल्यार तुजे मोहिमेक आनी आमचे सोडवणेक पसत ती उपकारतात जाल्यार आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं पेटयतल्यो. धनोतरेच्या वेळार आमी गायन गावया जिणे वाटे जिणे किण्णा गायनाचो अंक C19 गायनाचो अंक C19. मोच्या भयणी बाबांनो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुज्या एकल्या जोडीत पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीच मेळूं. आमच्या कोरण्याक तें फावो न्हय तरी ताचे विशेष योजनाक लागून तुजे काकलुतीन तें आमी बगूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे असू. तुमची काळजां उबारा आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरपराधी तो, तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश्ट दोगद सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली ख्यास्त नोश्त्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमच्या अपराध धुवून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून संतोसाच्या उमाळ्यांनी भरून सर्गींच्या सर्व देवदूतां सांगाती आमी आनंदान तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 noi baratos orbis por Dios, surgani sonsar, volia tucia voivova, Hosanna un sorgi, sormes poracinavi, Yetato subagi, Hosanna un sorgi. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. कोश्ट मरण सोंसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो Soumya, tuझे मरण आमी सुमरता, आनी तू परत येसू, तुझे पुनर्जीवन देखून सर्वेस्परा सोमया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली
तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या भाग्यवंत बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवंशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन ओतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामोडाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या सांतां भक्तां बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्व पदवेदार बापा सर्व मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवंशान ओतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती शेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेतांव ते आमचे जोडटे आनी कासाडी नासांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी आनी पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्यांक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविता
जेजूक आमच्या काळजांनी शोंग वेतान आमी गायन गावया. जेजू बऱ्या गोड्या गायनाचो अंक D13. गायनाचो अंक D13. मोगरा जेसू पवित्र कोमुनिया वरवीं तूं आमच्या काळजांत आयला म्हूण आमी सोत मानता. जेसू आमी तुजो मोग कोत्ता. तुजो अदीक मोग करूंक आमकां फावो कर. जेसू
तुज्या जिविताची देख आपणावंक ओदीक ल्हानवीक आमकां कोर. सदांच बापाची कशी करूंक आमकां आयती कोर. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. Pratuya Sorvespora तुझ्या देण्यान दादोशी सावन तुझ्या पुताच्या मरणा वरवीं सोतमांतांव त्या ताचेर बोरवोसो दवरूंक आमी पावल्या. तर ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमी आशेतांव त्या शेवटाक पावूं म्हूण तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसा. आयज 29 तारीख मार्चाची. आयज ग्रामसभा ओल्ड गोवाचे पंचायतींत ग्रामसभाची जमात आसतली 10 वरांचेर. आमच्या ओल्ड गोवा लागू जातल्या सगळ्या नागरिकांक एक खेरीत उलो, तुमी ह्या ग्रामसभाचे जमातीक वेचें आनी शेवट पर्यंत रावचें. जायते फावटी वेतात, नांव बरयतात आनी येतात, थोडो वेळ रावतात आनी कितें जाता, फाटल्यान कितें मुद्दे आसात, पॉयंट्स डिस्कशनाक येतात ते कळनात मागीर. आनी तुमचें ओपिनियन सारकें दिवंक जायना. देखून तुमचें ओपिनियन दिवपाक, तुमचें मन उक्तें करपाक, कितें बरें आसा थंय शाबासकी दिवंक आनी सारकें ना पळय थंयसर निशेध मारूंक, मांग करूंक, वडिलां लागीं सरकारा लागीं तें जाग्यार घाल म्हूण सारकें करूंक, हें कोत्तलो जाल्यार शेवट पर्यंत रावंक जाय. जायते फावटी थोडीं रेजोल्युशनाय बी शेवटाच्या मुद्द्यांचेर ती मागीर डिस्कस जातात आनी तितलो लोक ना जाल्यार ती रेजोल्युशनां मागीर पास करूंक जायना. त्या देखून ग्रामसभाचे जमातीक उपकार करून तुमी वेचे म्हूण मागता.
खेरीत भाशेन आमच्या ओल्ड गोवान रावतेल्यांक ही जबाबदारी कित्याक हालींच आमी पळयलां कन्वर्शनाचे हे न्यूजाचेर आमच्या गोंयांत जायते कन्वर्शन जावचें आसा प्रोपोज केला 39A ह्या मातडा काल ह्या आर्टिकला काल आनी थंयसर जायते आमच्या ओल्ड गोवांत ही कन्वर्शनां करपाचें प्रोपोज केलोलें आसा ते कितले पासून करूंक जाता ताचेर आमचें मत आमी दिवंक जाय. आमी ओगी रावंक उपकारो ना. आमी ओगी रावले जाल्यार सरकाराची जबाबदारी आसलेले मनीस समजतले की आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना म्हूण सगळें सारकें आसा म्हूण. देखून आमी ह्या जाग्यार रावतेलीं अदीक बरीं जाणान आमचे वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसात ते सांबाळूंक आमचो पयलो हेतू जावपाक जाय. कित्याक देवान आमकां ह्या काळार ह्या वेळार ह्या वर्सांनी ह्या जाग्यार रावंक फावो केलां आनी त्या काळार प्रमाणे ते परिस्थितीन मुद्दे येतात ते आनी अडचण्यो येतात त्यो ताचेर आमचें मन दिवंक आनी गरज पडल्यार आमचो निशेध पासून मारूंक. पूण सगळें करता आसतना कायद्या प्रमाणे करूं आमची जबाबदारी आनी हो जावन आसा एक कायद्या प्रमाणे ही जमात जंय आमच्यांनी आमचो ताळो उबारूं येता. देखून भयणी बाबांनो उपकार मागता उगडास करता तुमचे जबाबदारेची. देव आमकां प्रश्न करतलो हे म्हणजे आमचे हे वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट त्या काळार तुवें सांबाळूंक जाय आसलें कितें केलें तुवें काय म्हूण आमी देवाक कितें जबाब दितले हांव. देखून असल्या जमातींनी आमी वचूंक जाय वचात म्हूण मागता. आयज आमच्या कातेद्रालांत सांतोस पासोस ही समारोपणी आमी सांजेच्या 4 वरांच्या मिसार करतले. 4 वरांचेर जेजूच्या कोश्टांची ही पवित्र पावलां आमी मारतले कानार कुरीस घेवन. पयलें मीस जातलें 4 वरांचेर उपरांत पुरसांव जातलें आनी ही सगळी मांडावळ आमचे कॉन्फ्राऱ्याची भावां भयणां करतात. जी कोण मिसाक येतात तींच मागीर खान मारतलीं आनी पुरसांवाक जेजूची इमाज आनी सायबिणीची इमाज घेवन वेतल्यान. सांजेच्या मिसाक येवंक जाय. देखून आयज भुरग्यांचे मीस 8:30 मीस आमी दवरूंक ना म्हणटच भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक सगळ्यांक आनी जी थोडी आतां तुमी आयल्यान ती पासून तुमी आयज ताळयांच्या आयताराचे परबेक आयल्यान रामाचो आयतार आमी म्हणटा थोडे कडे. पूण सांजे आमी सांतोस पासूस करता. तुमच्यांनी सांजेर परतून येवंक जाय जेजूच्या कोश्टां वांटो घेवंक. आनी तुमच्यांनी कुमन्यां पासून आतां घेतला सांजेरूय घेवं येता. दिसाक 2 पावटी मिसांत वांटो घेवन 2 पावटी कुमन्यां घेवंक जाता म्हणटच येवचें म्हूण मागता. 30 तारखेर मार्चाचे फाल्यां आमच्या कातेद्रालांत एक समारोपणी जातली 10 वरांचेर. नवे कॅनन्स काबीदाचे वांगडी कॉनेगोस आमी तांकां म्हणटा ते नवे कॅनन्स जातले. तांकां आर्चबिस्प कार्दिनाल फेर्रांव इन्स्टॉल करतलो आनी उपरांत देवाक आर्गां दिवन मिसाची भेट आसतली 10 वरांचेर. तुमकां येवपाक जायना जाल्यार पासून तुमी तांचे पासत मागचें. हे ते पाद्री नवे कॅनन जावचे आसात ते रेव्हरंड फादर वॉल्टर देसा आतां पोरवोरी एका कोपेलांव आसा. रेव्हरंड फादर लिओनार्दो पेगाद सोजा वो आतां सद्याक बांबोली पादवीगार आसा.
आनी रेवरंड फादर आंतोनियो वो ताका टोनी म्हूण चडशे वळखतात. टोनी सालेमा वो एडमिनिस्ट्रेटर सेंट झेवियर्स कॉलेज. हे ते पाद्री नवे कॅनन जातले फाल्यांच्या दिसा. तांचे बसत आमी खेरीत भाशेन मागचे. 10 वरांचेर ही समारोपणी जातली. 31 तारखेर 31स्टार सगळ्या लिटर्जिकल एनिमेटरांक जमात आसतली. आमी पाद्री आसतल्या आनी सगळ्या लिटर्जिकल एनिमेटर्सांनी आनी नवे जे लिटर्जिकल एनिमेटर्सांचो कोर्स केला ताणीय बी हाजीर जावचें म्हूण मागता. 2 तारखेर निमाणो ब्रेस्तार मॉन्डे थर्सडे मिसाची समारोपणी जातली सांजेच्या 5 वरांचेर. ह्या मिसार आपोस्लांच्या सुवातेर आमचे फिरगोजेचे रिप्रेझेंटेटिव्स कशे पांय धुवंक विचून काडलोले तांचे पांय धुतल्यात. हिज एमिनन्स फिलिप नेरी कार्डियल फेरांव मुखेल याजमत म्हूण चलयतलो ह्या मिसाचें. उपरांत पवित्र संस्काराक भोसवण आसतली. पॅरिश बुलेटिनाचेर ही मांडावळ दिलोली आसा ती आमी सांबाळची. 3 तारखेर निमाणो शुक्रार वो जेजूच्या कोश्टा मोडणाचो शुक्रार. सकाळी कुर्साची वाट इगोर्जेच्या भायर जातली सुरू जावन सकाळच्या 7 वरांचेर. जेजूच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ सांजेच्या 3:30 वरांचेर सुरू जातलो. त्या उपरांत काबिदाचें कॉमनली नोन एज शेंप्यांचें पुरसांव तें आसतलें. हे नवे कॅनन फाल्यां जातले ते त्या पुरसांवांतूय वांटो घेतले. 8:30 ते 12 वो 12:30 पासून मलयालम भाशेन आमच्या काथेद्रालांत शुक्राराचो जेजूच्या कुश्टा मरणाचो हो समारंभ जातलो. तुमी कोणाक वळखतात जाल्यार मलयालम उलोवपी भावा भयणां क्रिस्तांवांक तांकां सांगचें. 5 एप्रिलाची पास्कांची परब विजील सुरू जातलें 4:11 वरांचेर सोनवारा दीस. पास्कांचे परबेच्या सकाळी मिसां जातली 8 वरांचेर आनी 10 वरांचेर काबिदांचे. सांजेचे 4 वरांचे मीस आसचें ना पास्कांचे परबे समये. हे सगळे समारंभ ह्या 3 दिसांचे समारंभ चलयतलो आमचो कार्डियल साहेब गोवळी बाब. 6 तारखेर तावन गोरब्यांचेर आशिर्वाद आसतलो. आशिर्वादाची मांडावळ पॅरिश बुलेटिनाचेर दिल्ली आसा. हो आशिर्वाद घरांचेर आनी कुटुंबाचेर घरांत रावतल्यांचेर आमी घालतले. हांव जाता तितल्यांनी ह्या आशिर्वादाक हाजीर जावचे कुटुंबाच्या वांगड्यांनी. काजाराच्यो चिटी आसात. देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे तरणाटी लग्न जावंक फुडें सरतात. रिचर्ड फ्रांसीस डी केरूस, पूत एका डी केरूस आनी तेरेझिनिया मार्टिन्स जल्मला पोर्वरी रावता ओल्ड गोवा. हिचे लागीं ताचे व्हंकलेचें नांव वेंडी रेजिना केरोज, डू रिकार्दो आग्नेलो तेशीर दी आल्मेदा केरोज आनी विवियन ग्लॅडिस मेंडोन्सा हांचें जल्मला बांबोली रावता पोंडा ही दुसरी चीट. तशेंच फ्रांसीस डायस, पूत साल्वादोर आंतोनियो डायस आनी जोआकिना फ्रोयस जल्मला कुईट रावता ओल्ड गोवा. हिचे लागीं ताचे व्हंकलेचें नांव मेलिना आस्पुलकेता दी ओलिवेरा, डू मातेओस दी ओलिवेरा आनी मेर्सियाना ओलिवेरा हांचें जल्मला पणजे रावता मेर्सेस ही दुसरी चीट. एलिटन हेनरिक जॉन रॉड्रिगीस, पूत एलेक्स रॉड्रिगीस आनी आंतोनेत रॉड्रिगीस हांचो जल्मला पणजे रावता ओल्ड गोवा. तिचे व्हंकलेचें नांव हिचे लागीं जेनिफा फेर्नांदीस, डू फ्लोरेन्सियो फेर्नांदीस आनी ब्लांच फेर्नांदीस
हांचे जल्मला पणजे रावता मार्दोल ही पयली चीट तांचे पासत मागुया आनी कसली आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवचो तुमकां कायदो लागता. आशिर्वाद जाल्या उपरांत कोणाक जरी तर ताळयो मेळूंक नात वो चुट्ट्यो आशिर्वादीत केलेल्यो चुट्ट्यो मेळोंक नात जाल्यार तुमी मागीर त्यो व्हरच्यो. देव बरें करूं. उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकल्यो बागोवयात. सोर्वेस्पोरा ह्या तुज्या कुटुंबा खातीर आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त नुश्ट्यांच्या हातांनी पराधीन जावंक आनी कुर्साचे वळवळे सोंसूंक फाटीं सरलो ना. ह्या तुज्या कुटुंबाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता. तूं जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात तुमच्या जिवितांत सोम्याक मोहिमा दियात. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया F8 जेजू सोमी जेजू सोमी. गायनाचो अंक F8. Baptiz moime por God gora. Baptiz moime por God gora. Jesus o mi, Jesus o mi. Deva Gesù in core stanze. Turi deva gurmi gloru. Jesun barai da koilina. Baptiz moime por God gora. Baptiz moime por God gora. Jesus o mi, Jesus